The rule 13, the power vested on me, I hereby declare that Sri Nicole Milton Marcus has been elected as the Sarpanch of Village Panchayat Velakanka. I, Sri Shirish Kumar Tari, hereby declare that Sagar Shankar Ningulkar has been elected as the Deputy Sarpanch of Village Panchayat Velakanka. आमचे मध्ये हा न्यूली इलेक्टेड डेप्युटी सरपंच सागर निंगुटकर, एक्स डेप्युटी सरपंच दिगा कलंगुटकर, आमचे पंच मेंबर अशोक आर्लेकर and other punch member विश्वास आर्लेकर, एक्स सरपंच and my mother Vanessa Marquis, एक्स पंच मेंबर संतोष, बाब आनंद, माझे सगळे सपोर्टर, बाब रुपेश, गौरी, अमिता, नितीन मेन सोशल वर्कर. तुमकां सगळ्यांक हांव इतलेंच म्हणूंक सोदता, इट इज बिकॉज ऑफ यॉल, तुमकां लागून तुमी म्हाजेर विश्वास दवरून म्हाका सरपंच निवडून हाडलेले आसा. हांव तुमकां सगळ्यांक काळजांतसून देव बरें करूंक म्हणटा. आयज म्हजे डॅडीचे खूब खूब उगडास येता, मिस्टर लेट लिटन मार्कस, आनी ही वॉज 30 years सरपंच, तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें. आनी म्हाजी आजी लेट टेरी पेरेरा, दोनी आमचे वांगडा ना, बट दे आर ऑलवेज विथ मी इन स्पिरिट, ब्लेसिंग मी, गायडिंग मी, and with their blessings and of course God's blessings, I look forward to serving the people of Velakanka. Thank you all very very much. Another few people I would like to thank is our Honorable MLA, Madam Delilah Lobo, and her husband also, MLA of Kalangut constituency, Sir Michael Lobo, for their faith in me and for their support. They've always supported our panchayat, always helped us. Another person I would like to mention is Mr. Pratap Param. He's been like a father to me. Him and his family, they've been with me in difficult times, so I would like to thank him also. Our panchayat staff and all my supporters who have been with me throughout. Our panchayat staff, because of them, this panchayat runs so smoothly, so I would like to thank them especially. And I would request everyone, all the NGOs, all our social workers, all the villagers, that आम्ही वांगडा रावन कामां करून घेवया. कितें उरलेले डेव्हलपमेंट हा, कितें कामां उरले, ते सगळे वांगडा रावन काम करून घेवया. तेन्नाच आमचे गांव बरें उरतले आनी बरें जातलें. थँक्यू व्हेरी व्हेरी मच. आदित्य GNL इलेक्शन जालें, सरपंच आनी डेप्युटी सरपंच. म्हाका डेप्युटी सरपंच करपाक मोलाचो वांटो दिगा, तशेंच आमचो अशोक आर्लेकर, विश्वास आर्लेकर. पण म्हाका एकूच सांगूंक सोदता, अशोक आर्लेकराचो इतको प्रेशर आसलो ताका ओडपाक करपाक, पण तो आमचे खंबीरपणे फाटीं रावलो. तशेंच दिगाचें ताका बरें गायडन्स जातलें, तशेंच विश्वास आशिल्लो. हे गायडन्सा प्रमाणे एका झुटीन आमी एके कडेन रावले आनी हें कार्य करून हाडलें. हांव मागता लोकां कडेन सगळ्यांनी एक झुटीन काम करचें. स्पेशली म्हणटा सरपंचाक कोणाची इन्कम हाडूं नाका, कोणाची रेग्युलर कसली कामां जी झटपट करून आमी ताका पयलींच सांगलां. आतां घरादाराची इन्कम येयली आहा, स्टॅम्प करपाक दिला, झपाझप कर, कोणाचें हाडोवपाचें ना, कसलेंच काम हाडोवपाचें ना, बारीक बारीक. जे कारणान पयलीं कितें जातालें, येताले सरपंच सुद्दां बरी आसली, वायट ना, पूण तिसरो कोणी सांगताले जें काम करनाका तेजें काम कर. तशें जावंक फावना. आमी सुद्दां आतां फुडें पंचायत आसतलो, अशोक आसतलो, आमचो दिगा आसतलो, हें आसतलो, सगळ्यांची कामां स्मूथ जातली, सगळें डेव्हलपमेंट जातलें. आतां तितलेंच सांगलां, पावसा पयलीं सगळ्यांची कामां जातकच करून ते एका एक्सपिरियन्साक जो माया आसली पयलीं सरपंच मिल्टनूय आहलो, जेन्ना सरपंच पयलीं आहलो, आनी आतां तें जालां. म्हाजो बाबा आसलो शंकर, म्हाजी आई आसलेली. पण मेन म्हणटा तो हे उपसरपंच करपाक तिका अशोक जे म्हणजे म्हाजे खंबीरपणे रावले फाटीं आनी विश्वासू आहा. आनी अशें सांगून सगळे पत्रकाराचे आनी सगळे स्टाफ हांगा देव बरें करूं म्हणटा. आनी असो आमचो गांव फुडें उद्दार जावचो. थँक्यू. आमचो देव बोडगेश्वर ताका पयलीं मनान नांव नमन करता, तेचे कृपेन आनी गांवच्या लोकांच्या सगळ्यांच्या आशिर्वादान आयज
आमच्या वेल्ला काणका पंचायतीत तुमचे सारके धडाडीचे निकॉल मिल्टन मार्कीस हे सरपंच जाल्ले आसा आनी सागर शंकर निंगुडकर हो डेप्युटी सरपंच जालो. तशेंच म्हाजे सहकारी अशोक हल्लेकर, विश्वास हल्लेकर. आमी खुबशे लोक आमचे कडेन येताले, काय कितें चल्लां म्हणटाले, घरा पळयतले अशें खुबशे. आनी हे म्हाका दिसता आयज हे जे घडोवन येयलां ते लोकांच्याच आशिर्वादान तेंच्याच कृपेन म्हणपाचें. हांव हांगा जमयल्ले सगळे आमचे वेल्ला काणकाचे नागरीक हांकां बी आमकां सपोर्ट केल्या बद्दल देव बरें करूं म्हणटा. आनी फुडेंय तेंच्यांनी आमकां असो सपोर्ट करपाचो. तशेंच आमचो पंचायतीचो स्टाफ ते सांगताले बाबा अशें अशें आसा म्हणून. कित्याक आमी हांगा हांव जेन्ना डेप्युटी जाल्लो तेन्ना विधान हांव फुटलो म्हणून लागले गेले कोणा वांगडा तरी आनी म्हाजेर बेस हांव डेप्युटी आसतना सगळे पंचायत कितलीशींच वर्सां आसली कळ्ळें ना. आमी कितें तरी केल्यार दिसता कोणा कडेन वच हें वच. कित्याक आमी आतां हेचे फुडें हांव मागता आमच्या सरपंचा कडेन डेप्युटी कडेन बाकीच्या मेंबरां कडेन कितें फाटल्यान तेणी केलां तशें करपाचें ना, कितें तरी बरें करपाचें. लोकांनी फुडें म्हणूंक जाय खऱ्यांनी दा हें बरें आसलें. कित्याक अशें खूब जाण म्हणटा तुमी म्हणटा व्हडल्या व्हडल्या खडपां उडयल्यात खरें म्हणटा. आतां ते खडपां कशी कितें जाली विरगाळ तें आमी नकळटली ते भिवूच जायना. पणजे सगळें तुमकां भोटरांक सगळ्यांक आयज तुमी हांगा येयल्यात बसल्यात तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. सगळ्यांचे आनी जे नागरिकांचे हांगा वेल्ला आनी तेंकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा. What are the major issues you have before you to take them, carry them forward? There are various issues that we are going to look into, and our main focus is going to be on the development. As somebody was saying now, the drains, all the pre-monsoon works, that will be our main focus. And whatever development works are pending, we will talk to our MLA and we will get that also done as soon as possible. And also, you all must be knowing MLA of Kalamgur constituency, Sir Michael Lobo. He has promised us, and it's almost ready, a brand new garbage truck. So I think that also will solve a lot of problems which we are facing. Our old truck, which he only had given us, it was a little old and outdated. So now he has promised us a new truck. Along with the local MLA, you will Yes. go. So where is the? Oh yeah.